पहिले चूल घालतात मागीर भांड तांदूळ धुतात मागीर तितून उदक घालतात आनी मागीर भात घालतात. हय भात घालून मागीर उकडपाचे प्रोसेस मागीर वयर धाकणे बी कितें हय दामणे हे तुज्या ताली आहा मागीर ताका कितलो टायम लागता उकडपाक? ताका एक पयलीं दवरता तेन्ना एक वर भर लागता हय मागीर दुसऱ्या अर्द वरान जाताय. अर्द्या वरान सुमार भात उकडून जाता. ना हे पयले दवरताय ते ताका हें लागूंक जाय हय न्हू उजो उजो लागूंक जाय. उजो लागून मागीर कितलो टायम लागता भात उकडपाक? एक वर एक वर लागता. हय मागीर दुसरी घायनाय दुसरी पाटी ताका अर्द वर अर्दे वर हय दुसरे फावटी घालता तेका अर्दे वर अर्द वर लागता. लागता हय ओके मागीर ते उसपोन तुमी हितून काडटा पाटल्यान. वचून घालतात हय आनी मागीर दुसरे घालतात. मागीर दुसरे घालता. हय पयलो आमकां देव पावस घालता मागीर जोत घालताय मागीर तिजो रोव काडटाय ह्या भाताचो रोव काडटाय आनी मागीर शेताक मारताय तरवो घालताय मागीर तो तरवो 1 म्हयन्याचो जालो म्हणटकूच मागीर काडून कोमेस करताय आमी आनी मागीर ते आमकां दुसरे फावटी जोत घालताय आनी तो रोंप लायताय. रोंप लायलो म्हणटकूच 2.5 म्हयन्यांनी शेत पिकताय नडणी काडटाय मागीर शेत पिकोता मागीर मोर येता. हय कितें करताय वो जाता मागीर तो रोंप काडून दुसरे जाग्यार लायताय थिंगा हय घाताय मागीर व्हड जाता तो येदो जाता म्हणटकूच तो काडटाय 1 म्हयन्याचो आनी मागीर नडणी काडटाय आनी मागीर शेत पिकता मागीर तिनूनसान मातशें त्रास जाता न्हू मानाय मेळनाय आतां मानाय मेळनाय बायलो मेळनाय ते काट करपा हातीन ताका लागून आतां मशीन घालताय सरकार मशीन दिता हय मागीर मशीन घालताय आनी मागीर तें आरें दिताय आनी तें एक जाग्यार दवरताय आनी आतां आमी उकडटाय तें सुकोवन घालताय उकडून मागीर सुकत घालता आनी मागीर ते तुमी सुकोवन मागीर तांदूळ करून हाडटाय तांदूळ करून हाडटा गिरणीर वचचें पडटा. गिरणीर वचचें पडटा वय गिरणीर वताय मागीर तांदूळ करून हाडटाय ते मागीर तेंगे सादारागे मनशांक जाग्यांनी व्हरून घालताय. बरें मागीर खंय कोणाक जाय थंय दिता. पूण आतां सुरय रायस येयला आनी आतां हो आमचो उकडो रायस तेतून आतां डिफरन्स कितें तुमकां दिसता कसो कितें? डिफरन्स आमगे हें बरें न्ही उकडे तांदूळ बरे भलाचे कोण डायबेटी आहा कोण प्रेशर चडटा तेंकां हे उकडे तांदूळ हय. ओके तुमी कशें फुडें सरपाक जाय कशें हय कितें? ती सोदनाय न्हू फुडें आतां सुनो बनो येताय ते पूत काजार जाताय ते गोरवां सोदनाय कोण जाणटी आहाय ती करता मागीर तेजें कितें आतां लॉस कितें आमकां जर आमी आतां शेत करूंक शेत रोयना जाल्यार आमकां लॉस न्हू शेत मागीर ती जागो ती रोयना जाल्यार ताका लागून आमकां रोवपा पडटा आमच्या घरांत स्वताची शेतां आहाय ती आमी रोयतात आनी स्वता आपूण भितून वावरल्या कारणान एक्सरसायजूय जाता. एक्सरसायज जाताय न्हू आनी आमकां जेवपाकूय मेळटा आनी ते मागीर तांदूळ विकताय बी म्हणजे आतां तरेतरेचे रोग येयले ते एक्सरसायज जायना एक्सरसायज जायना जाच्या रोग येयलाय न्हू ते आतां पयलीं तो एश कोन्न म्हणजे कोण आंगान बांगान मोठी आहाय ती प्रॅक्टीस करनासलोली आतां ती करतात आपल्या भलायकी बरी जायना ओके बरें आनी एक मडकी जाय पडटात अशे अशें करून घालप पडटा ओके मागीर तो पाट्यान घालतात पाटी भरली म्हणटकीर कुशीन काडटात आनी माथ्यार मारून मागीर थिंगा व्हरतात ताका जोडो जाय पाणी उदक जाय